संगीत संसंगल्या वामी करा देवाच्या उंडो वाईट रूपांतर करून कुडीन क्रिस्ताच्या भक्ती उर्बे आयल्या वामी जेवणा सोम्याचे सुत एक मोठ्या बांधान मोगाच्या सोम्याचे जेवण अर्गा बलिदान सर्गीचे पवित्र दिता समाधान सोम्याचे मरण जीविता कारण जीवन को धर्मशा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचे कोड तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोबे आसो. आमच्या सोम्यान संवसाराच्या सोर लोकां खातीर तांच्या मरणाक तयाराय जावन बुजावन दिल्ली उतरां बुजावणेची उतरां हांव जावन आसा जिवंतपण आनी जिवीत. म्हाका सतपंतल्यांक हांव सासणाचें जिवीत बाळचें सासणाचें जिवीत दितलो. ह्या उतरांचेर पातयेवन आमचो भाव राफाएल ह्या संवसाराचे यात्रेक पयन संपोवन सर्गीच्या राजाच्या वाटेन समकाला. ह्या संवसारांत ताणें देवाचें नांव उसरन पातयेवन देवाची योजना समजून घेवन त्या योजनाक प्रमाणे तो जियेल्लो एक बरो व्यक्ती जावन मनीस जावन ताणें नांव जोडलें. तर ताच्या ह्या बऱ्या कामा खातीर सर्वेस्पर देव ताका सासणीक जिवितांत सूख संतोष फावो करूं दी म्हणून ह्या युकरिस्तांतल्या बलिदानान मागया. तशेंच आमची माय आवय ह्याच म्हयन्यांत 20 तारखेर सरली 2 वर्सां संपतात. तिचोय उगडास काडून तिचे खातीर आमी मागया. ह्या बलिदानांत आमी आमच्या भावा भयणीची सरलेल्यांच्या मरणा संगी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे मोरांनी आमी नियाळटा. तें जावन आसा युकरिस्ताचें बलिदान. तर तो सोम्या आमचे थंय तांचे ते काकुळदार जाताना आमकांय ताची काकूळ दाखोवन म्हणून मागया. ह्या बलिदानाक फावो ती बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची अस्कत आमचें उणेंपण वळखून घेवया. पदकाचें बॉक्सांनी देवा लागचें मागया. सांगाता म्हणया हांव आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरूंक शकता. मनांत चिंतून तोंडांत विसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून देव सदांच म्हाका मेळ्ळी. सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळकर
प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, तू एकलोच आमकां मरणा उपरांत सासणाचें जिवीत दिताय, तर जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचेर भावार्थ दवरलेलो आमच्या भावा राफायलाक आनी आमचे भयणी कार्मिना सरपातकांतलें सुटय आनी पुनर्जिवंतपणाच्या दिसा तांकां वैभवान तुजे थंय सासणाक एकवटाय. आमच्या सोम्यांच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्मेचे एकपणाची येता राजवर चलयता सासणाच्या सासना. उगडापण पुस्तकांतलें वाचप. तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलोचो आकाश आनी पृथ्वी नपयस जाल्ली, दर्योय नांस जाल्लो. हांवें पवित्र शहर नवें जेरुजालेम देखलें, होरेताक मेळोंक वेचे होकले बरी नेटोन आयते जाल्ले ते सर्गा वयले देवतांक देंवोन येताले. सिंहासना कुर्सीतावन येतलो एक ओठाळो हे परी म्हणालो, आतां पुणी मनशां मदें देवाचें बिडार जालें. तो तांचे मदें रावतलो, ती तांची पर्ज जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जियेता तो देव जातलो. तांच्या दोळ्यांतलीं दुखां तो पुसून काडटलो. मरण वा विळाप, रडणें वा दूख आनीक आसचें ना, कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. तेदवा सिंहासन बसलेल्यान म्हळें, पळय, आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचतां. हांव आल्फा आनी ओमेगा, आराम आनी अंत. कोणीय तानेता जाल्यार ताका हांव जीव दिता ते झरीचें उदक फुंक्याक पियोंक दितां. जैते वन जातेल्यान हें सगळें दायज मेळटलें. हांव ताचो देव जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. देवाचें उतर हें. मुझ्या सम्या मुझ्या देवा, तुका म्हजो आत्मो ताणीता. मुझ्या सोम्या मुझ्या देवा, तुका म्हजो आत्मो ताणीता. देवा तूंच म्हजो देव, तुझ्या दर्शनाका अत्रेगून आसा. तुका म्हजो आत्मो ताणीता. उदक नातली सुकी धरणी बरी, म्हजी कूड तुका लालयता. मुझ्या सोम्या मुझ्या देवा, तुका म्हजो आत्मो ताणीता. तुझ्या मंदिरांत तुका हांव दीस उबारता. तुजी पदवी आनी महिमा देखून हांव वाशिता. तुझ्या मोगासन जिवा प्राश्रीस, मुझी मोड तुझी महिमा वर्णिता. मुझ्या सोम्या मुझ्या देवा, तुका म्हजो आत्मो ताणीता. मुझ्या सोम्या मुझ्या देवा,
तुका म्हजो आत्मो येता. सर्वेश्वो तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सोबे आसो. सांसुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजू जो देवाक म्हणू लागलो, सदस हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडिल्ल्याक सत म्हणटा, ताका सासणीक जिवीत मेळटा. ताचेर कॅस्तेचें फर्मानय पडचें ना. तो येदोळूच मरणांतलो उतरून जिविताक येवन पावला. सदस हांव तुमकां सांगता, मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकोचो काळ येतलो मात्र न्ही, तो येदोळूच येवन जाला. जी कोण हो ताळो आयकतात तीं जियेतलीं. अशें आपूण स्वजिविताची झरे तशें बापान पुताकी स्वजिविताची झरे जायसो केला. ह्या शिवाय झडती करचो अधिकार ताणें पुताक दिला, कारण तो मनशापूत. इतलें आयकून तुमी अजाप जायनाकात. वेल्ल्या सुमेस्तांनी ताचो ताळो आयकून समाधींतली भायर सरचो वेळ येतलो. आनी बरें केलां ती जिवीत बगूंक, आनी वायट केलां ते केस सोंसूंक उरतली. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं पातकां आमची मोगसुदी सर्वेश्वरा. जोब प्रवादीचो ग्रंथ आमकां जिवितांत कस भोगता आसतना, पिडाशिडा येवन वळवळे भोगता आसतना वाचूंक मेळचो आनी बसून वचून कान घेवचो एक देवाचें उतर. ह्या ग्रंथांत 19व सुबरांत हो जोब ताचे पयलें ताचे कश्ट विवर्सिता. कशें ताचीं भुरगीं ताची तोंग नास जावन गेली. ताची पतीन एकली मात्र उरली. आसलें दिरबें सगळें गेलें. भलायकी पाड जाली. आनी भलायकी पाड जाता आसतना दुस्सोनय ताका मेळ्ळें. आनी त्या वेळार ताणें म्हणची उतरां. आनी तो सांगता, म्हजी उतरां तुमी बरोवन दवरिसय.
बरोवन पेपरार न्ही रेफेर न्ही पगारी एका खडपाचेरी हातांत हातोडी कान घेवन कांतून दवरी जाय माजवून वचनातले बरी शिसे तातूंत घाली जाय शिसे घालले ते राखून दवरी जाय आनी ती उतरां ही म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा म्हणून हांव जाणा आनी तो शेवटी पृथ्वीचेर उबो रावतलो आनी ह्या म्हज्या खातीचो नाश जाल्या उपरांत म्हज्या सुकूडीन हांव म्हज्या देवाक देखतलो परक्यांच्या दोळ्यांनी न्ही म्हज्याच दोळ्यान हांव म्हज्या देवाक देखतलो ही जावन आसा भावार्थाची खरायेची जाप म्हज्या कश्टा मदें म्हज्या देवाक हांव देखतलो तो म्हजो सोडवणदार म्हजी पक्ष घेतलो तो म्हजे सांगातार उबो रावतलो आनी म्हाका साथ दितलो हे कश्ट म्हज्या पातकाची शिक्षा न्ही बघा देवाची महिमा संवसाराक वाकणचे एक विधान ह्या कश्टा मरी फाटी म्हजो भावार्थ व्हड जाव बरो जाव बळवून जाव एक अवकाश ह्या मनशाक कितें बरेंपण लाभता जानवायच्या ग्रंथांत आमकां परतून वाचूंक मेळटा प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात कसलेंच दगद तांकां लागचें ना ती पिशाच्या दोळ्यांत ती मरण पावली म्हूण भोगल्यारी ताचे बायले सर्व सोरोन गेल्यारी शांतीन ती आसात म्हाका पवनवानी पयल्यानो 7व्या दिसाच्या उडासाच्या ह्या मिसांत मागणे करूंक कुटुंबाक बसोवन दिवंक आयिल्ल्या वेळार आमकां परती बुजोवन देवाच्या उतरांत हांव आनी आमी आयकल्लें आज पयले वर्साक ते सांजवान देखले ताच्या जिवनांत देखले देखणी प्रभातीक देखणी जावन आसा हर एक क्रिस्तांव भावार्थी देवाचेर विश्वास दवरून जियेता तो एक जेरुसलेमाच्या नव्या जेरुसलेमा बरी जावन आसा सरकार तां देंवोन येता तो म्हणटा आल्फा आनी ओमेगा आल्फा आनी ओमेगाचो गुर्त जावन आसा ही जळची वात 2 पोटी कड्डाय जावन ही वात जळयतात आमकां भावार्थ्यांक पवित्र स्नान घेता आसतना हे आमच्या मरणाच्या दिसाय उडास तोरू आल्फा उजवाड सुमी ओमेगा तो जावन आसा त्या देखून सांत पावल जो हांव उडास करता सगळीं हांव देवून येवचें नवें जेरुसलेम नवो हर एक क्रिस्तांव आत्मो हर एक भावार्थी लोक हर एक क्रिस्तांव लोक हर एक देवाचेर विश्वास दवरून आसलो तो देवान येवच्या उदेतीच्या सुर्या बरी कित्याक जेजू क्रिस्त उदेतीचो सूर्य जावन आसा हो म्हाका भावनांनी पयल्यानो आमी केल्ले बरें बरो देव लेखाक धरता गी ना गी म्हणून आमी दुबाव करचो नाका आमी देवा तें उसारलेले अक्लासाची उतरां म्हाका बाचाव कर हांव तुजो मोग करता हांव तुजे संगता रावोंक आशेता तूंच म्हज्या जिविताचे ठाणे तूंच म्हज्या जिविताचे अंत म्हणून हरे फुडें मी उसारता हांव तें देव लेख धरतलो मोलाक घेवंक पसरकीचे राज कोणा वरवीं जायना सांपाल उडास करता आनी म्हणटा आमकां भावार्थ तुका सोडवून दिता तो भावार्थ हो आमचो भाऊची येला रफायल सगळे त्याच्या जिवितांत ताणें तो भोगला बरेंपण जावं दी कस जावं दी अनवरां जावं दी देवाक तो दुरसोवंक ना
बघा रे भावार्थांत जियेला ताची वळख म्हाका भुरगेपणांत हांव कोणाक सांगता फेटी म्हजो क्लासमेट ताच्या उपरांतली सौकर्सनाची म्हाका चड वळख फेटीची स्टॅनीची रफायलाची आनी आग्नेसाची उपरांतली ल्हान भुरगीं त्या दिसा हांव सोगडास आसा भावार्थांत जियेली वरती साधन केल्ली मनशां ती मात्र वाडावळ जावना रफायल एकलो मात्र वाडावळ जावना देवा थंय भावार्थांत सगळ्याच्या कुटुंबाक ताणें वाडावळ जोडची केल्या ते मात्र न्ही हेरांकी वावर दिवन तांचे कुटुंबांय भावार्थांत जिवचे बरी ताणें अवकाश करून दिला आपणे भावार्थ जिवचे हेरांकी भावार्थांत जिवचे बरी करचे वक्ते साधन जावन आसा ताचें फ्लोरिडाची कुटुंबाची सगळ्यांची वळख आसा म्हाका धारावीची रफायलाच्या काजराक येजर आसलो उपरांत एक फावटी म्हाका मेळोंक आयिल्लो जिवितांत सवार फावटी आमी भेटले हांव मोवाळ उलोवणें विश्वासी उलोवणें विश्वासी एक मित्र त्या देखून तसो उडास आमच्या मतीन ते सदांच उरता कित्याक देवाच्या मोगांत बरयल्ल्यांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात 120 कीर्तन उडास करता आमकां देव निदाना देव जेमेना देव रागार जायना बगारी देव तुजे खातीर तुजे सांगता तो राखणो जावन आसा राखणो जावन आसा ताच्या कश्टा मदें सुमिताच्या सांगाता राखणो जावन आसलो 91 कीर्तनांत उडास करता फातराक तूं आदोळ पडनाशें म्हजे बडवे तुका राखून व्हरतले कश्ट येता आसतना सवार फुटी देवाक दुर्सोवचें आसा आमी दुर्सन आसतना देवाचेर विश्वास दवरचें तें कारण जावन आसा देवाच्या बुडव्यांनी आमकां राखून व्हरचें सांजा भक्तांनी आमकां राखून व्हरचें हांगासर यासक मीस पेटयता आसतना तुमकां दिसना हांगा पिंतूर आसा बारीक सोबीत पिंतूर वयर आल्तारीचेर भितरल्या कुशीन घाला भायल्या कुशीन न्ही जेजूचें कश्टाचें मुखामळ यासकार हांगासर मीस पेटयता आसतना ताका उडास काडच्याक तें घाला आनी आमकां मोगाच्या भाव आनी भयण्यांनो जिवितांत सूख आसच्यो चड कश्ट चड आसात आनी त्या देखून हे कश्टांचे सुम्याचे मुखामळ घालन जाल्यार आमकां लुकाचो वांजेल उडास करता देवाचे कश्टांचे मुखामळ जावन आसा जेजू क्रिस्त ताणें आमकां आतां वांजेलांत म्हळें जो कोण सदत हांव तुमकां सांगता मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकोसो काळ येतलो मेल्ले कशे देवाचो पुताचो ताळ आयकतले मेल्ल्याक देवाचो पूत खंयचोय ताळो आयकना जाल्यार सांजो आमकां कित्याक म्हणटा ते ताजे उपरांत म्हणटा तो येतलो मात्र न्ही तें येदोळूस आयला कित्याक मरण आमकां भागील मात्र अंत्य न्ही अंत्य जावन आसा आल्फा आनी ओमेगा जावन आसलो जेजू क्रिस्त त्या देखून मरण आमकां देवाचो ताळो आयकूनचें ना करिना बगार बदलावल जोड न्हू सुम्या सांगता येवंक उडोवंक अवकाश करून दिता त्या देखून हो स्वभाव देवाच्या हे पवित्र जेरुसलेमाक भितर येयला सुम्या सांगता तो जिवंत आसा पूण आमी पात येता आनी बरोबर आसता आनी त्या खातीर आमी हांगासर आसा आमी करची मागणी ह्या भेटोवची मिसां हेरसोर मागणी आमी करचें बरें पोलो आमच्या सुमेस्त मरण पावल्ल्या साद्याक देवाची खाकूर्त दाखोवंक एक अवकाश जावन आसा संपूर्ण आमी बरे आसल्यार थोडेपणी मेळ्ळें आमच्या जिवनांत आसा ते नास जायसy पवित्र देवा ते येवंक करच्यो पयलें त्या देखून आमी करची मागणी ताचे बसोवन खतखती जावन देत आनी ह्या मरे फात देवाच्या घरांत संपूर्ण
सुमी आतां हे कुटूंब ताका फावो जावं दी. ताच्या पत्नीक, ताच्या भुरग्यांक, ताच्या भावांक भयण्यांक, ताच्या स्त्रीच्या भावांक भयण्यांक बुजोवन पटयता. सुमेस्त आमकां सुमेस्त बुजोवन दिवं दी. आमेन. आमच्या बाबा बसत, आमच्या माय बसत, आमच्या कुटुंबाच्या सरल्या सद्या पासून आमच्या सर भावात्यांक सरल्यांक ह्या बसत देवा बापाची ताच्या पुता मानफात दारा ठाकूर तुला लाभोदी सासनीक तांकां विश्व दी म्हूण मागया. ह्या संवसारान तुजी आनी हेरांची सेवा कर. आमचे फुडें गेल्ल्या गवळ्यांक, धार्मिकांक आनी बावर्त्यांक ससनाच्या जिवितान वांटो दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमकां सर्वांक जिविताचें देणें दिवन तुज्या अमर जिवितान आमकां भागीदार केलाय. ह्या जिविताचें मोल समजून सदांनी तुजे तें उपकारी मनान जियोवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. ह्या संवसारान अंतरलेल्या आमच्या राफायल अंकलाक ससनाच्या जिवितांत वांटो दी आनी तुज्या भक्ता सोवे ससनाचो संतोष भोगूंक फावो कर म्हूण मागता. आमच्या राफायल अंकलाच्या मरणा मारिफत दुखेस्त जाल्ल्या ताच्या कुटुंबाक तूं बुजय आनी तांचें दूख थांबोवंक बळ दी म्हूण मागता. हे घडी मरणाच्या तनेर आसल्या बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर म्हूण मागता. अवघडाक बली जावन अवचित्त मौन पावल्या आनी फावो ती तयाराय नासतना मौन पावतल्या तूं तांचो आसरो आनी आदार जा म्हूण मागता. दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार दवरलेली सर प्रार्थना तूं दयेन मानून घे. तुजी काकूळट आमकां तुजी काकूळट आमकांय ह्या संवसारांत जुनी जीवन आसल्यांक दराळ मापान लाभय आनी आमकां बऱ्या मरणाची कृपा लाभय म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. गीत संको C60 C60. ज्या भाव भयणांचें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. तुमच्या हाताचे बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेत आमच्या आणि आपल्या भविष्याच्या आदावा सर्वेस्वर मानून घेव. सर पदवेदार आनी भोवदयाळ बापा ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या रक्तान तुज्या साकरा राफायलाक आनी साकरनी कार्मिनाक धुवन काड. जांकां तुवें पविस्नान नितळ केली तांकां आतां कनवळेन पूर्ण निर्मळ करून तुज्या मुखामळाचो परजळ भोगूं दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन.
परमेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. आमची काळजां उबारूया. आमी सर्वेश्वरादय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्पत्वेतरा आनी सासनाच्या देवा, सर कळे आनी सर्वंतय जेजू क्रिस्ताच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें तारण आनी मनशा कुळाचें जिवीत, मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण. ताचे उदेशी देवदूत तुका प्राणिपात करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणाक संतोसता. तांचे संगती आमचे हिताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेश्वराचे नावे येता जय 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 जय. उत्सवी तुका जय. उत्सवी तुका जय. उत्सवी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदेली पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरांचो सुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासो समार करची. तेच परी जेवण जातच ताणें काच घेतली, नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आमतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कराचें रगत, पातकांचें बोगसोनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावा तसो घूट परगचुया. सोम्या जेसू तुझे मारा आमी समारंभता. तुझे पुन्हा जीवनपण आमी करता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका धीन वाजता.
आनी जेजूची कूड आनी रगासव तर आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा राफायलाची काकुळट कर, ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलय. जसो पवित्र नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जिवन जावं. पुनर्जीवन परसो भरोसो धरून मेल्यांत ह्या आमच्या बाबा भयण्याची काकूट कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुजे भरसडीक मुखार म्हूण पळोवपावो कर. आमी सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. काम बरे देवाचे माये संगाती सांजू सेत चोपती बघेवन धर्मतान सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदाहार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासणाच्या ससना. आमच्या सर्गींच्या बापातय जेजू क्रिस्ताचे मुखामूळ घेवन आमचें जिने पैनाक गजासचें सर कुरपा लाभय म्हण मागया. आमच्या सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येय, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रात आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता जशें आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळमेळ पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोंस्काय आमकां दी. सर्गींचें भागान आमच्या सोडून राजेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोरा कांतांतली वाटाय. स्वटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंद तांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पयस सभेच्या भावताचे दिश्टगार आमच्या खुशेपणान तिका शांती दी आनी कोटान सांबाळ. तुजे दारा जोड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां तुमची सवय आसो. तुमचे सदा असो. माय मगचो गुत जावन आमी एकामेकां शांती. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेने आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेने आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेने आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी ताचेर पातयल्ल्यांक सासवी जिविताची सर शेळीच्या जिवना पयलीं आमी सर सुभागी पावना तुमच्या मेळटली. डी संको D73 D73.
देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा कैसर वचूं हांव सोदून करो उजवा तुजे लागीं आसा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचें उतर जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा कैसर वचूं हांव सोदून करो मायपास तुजीच म्हजो सोमिया तुजो मोग म्हजो उस्वास जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा आमचे कलेक पुस्तक जीवन जालो ह्या तुझ्या एकाचो संस्कार आमी घेतला ह्या तैला पास्ताच्या नितळ जावन आमचो भाव राफायल आमची बरी मेहनताची मुखार महिमेन जीवन जावन आमी नम्रतेन मागता तुझ्या पुतार जेजूचे नांवी सर्वेस्परूची सगळे आसूं Deva's
आमच्या भावाच्या रफायलच्या पोंडा भोवार येमयाक सांग ताचे बसून मागणी करच्या तशेंच ताच्या लागशिल्ल्या कुटुंबाच्या सांद्या बुजवून पटोवच्या तिमोथीची उरती उतरां हांगा आसात. आय हॅव फॉट द गूड फायट and I have finished the race, I have kept the faith. सर्गेंच्या रासाक तो उतर गेला. तशेंच हांगासरी आमच्या मालगड्यांची मांचे बाबा सोफोंडी आसा तांच्या संगतारा बोर मागता आसतना भक्तांचो एकठार पातकांच्या बोक्सांनी सर्गेंची चूक आमी नियाळटा. मोगाळ बापा बरें जीवन तुवें रफायला फाव केलें, बरी पत्नी भुरगीं तशेंच बरो संबंद दवरची कुटुंबादरां फाव केल्ल्याक तुका पटयता. ताच्या वावरा मरेफा ताणें संवसार बरो केला, सुबीत केला आनी हेरांकय संतोशान जिवंक अवकाश केल्लेला. दान धर्मा मरेफात साबार संस्थांकय साबार लोकांक ताणें कुमोक केल्या. ताच्या वर्त्या बऱ्या फळा खातीर तूं ताचेर दराळ आसा. तूं बी तो सगळ्यांत उडास करता आनी म्हणटा दान धर्म पातकांच्या बॉक्सांनी जोड दिता. तेंच पातकांच्या बॉक्सांनी समिया आमच्या मागण्या मरेफात ताका आनी आमच्या कुटुंबाच्या माय बाबाकी फाव कर म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. मोगाळ बापा ह्या वताक हांगासर हजर आसून मागणी करचे ह्या परजेची मागणी आयकून घे आनी तुज्या पुताचें पवित्र मुखामळ पळोवन आमकां हर एकल्याक आशिर्वाद पटय. ह्या आमच्या बाबा भयणीकी सासू शेवतू दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमिया मरेफात आमच्या बापा सखेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सुवात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुशिता तशें आमची पक्कां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. वेदरा देव आसो, बापाचो पुता आसो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवोंदी आणि बसोदांसे आमेन. सासू ताका येशूया निरंतर प्रकाशाची पंगती समाधानाची घेऊन देत. आमेन. आमच्या मोगाळ रफायल डिसोजा आपल्याक
7व्या दिसाक सासणेक विशव मागो येदोळसो मिसाचें बलिदान आमी भेटयलें आनी त्या उपरांत निकेपाच्या सुवाते घोषणेत ताचे पासून मागले. कुटुंबा बराबर हांगासर आसा केल्ल्या ह्या श्रद्धांजली आनी कुटुंबा संगताच्या 6 भोजनाक ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक दुखेस कुटुंबा तर्फेण हांव मोगाचो येवकार मागता. मागणे विधी बराबर आमी ह्या श्रद्धांजली कार्य सुरवात करता. वाड्या घरा लागीं गुरकारा संघ विनंती आसा ह्या कार्याची मागण्या विधी चलून वरच्या पासून. भाग्यवंती कुरेने आमकां आमच्या देवा, भाग्यवंती कुरेने आमकां आमच्या देवा, आमच्या सुनाचे बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोमेच्या बड्या मुरी पुरी कोबर हाडले नमामरी कृपे मरले समजूचे सांगाता श्री अंबिते तुम सद्यो आनी सदी पॉज जगोसीचे आपले सोमेची साक नमामरी कृपे मरले समजूचे सांगाता श्री अंबिते तुम सद्यो आनी सदी पॉज जगोसीचे आनी देवाचो पूत मनीस जालो. नमामरी कृपे मरले सदणी तुझ्या पुताच्या मरणा आनी पुन्हा जिवनपाच्या गोटावरी आमकां तुवें सर्गीचे दार उक्ते केलाय. मरण पावल्या आमच्या भावाक तुझ्या राजांत निरंतर संतोष आनी सस्नाचो विशय दी म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. बागी बरोसो जेजू म्हजो उपकारे कासच्या आनंदासो सगळ्यात जय फादे देसो ताच्या रक्तान नेतल केलो ये म्हजे गायन म्हजी आशा वर्णतरण एक दिसा मुझे हात्या म्हजी आशा दिसा. भाग्यवंती कुरेन आमकां आमच्या देवा, आमच्या सणाचे बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. तुझ्या नावाने हरियेतल्याक एक कोंताची गोंतेची मंडवळ केल्या. ह्या जग बापा लागीं विनंती आसा ह्या कोंतांचेर देवाचो आशिर्वाद मागून ते आशिर्वाचन करच्या पासून. बरे पावलो सदांच आमी होगळसूं पावो. रफायलाने ताच्या जिवितांत केल्लें बरें पोनू आपल्या खातीर मात्र न्ही हेरां खातीर तें जावन आसा. मागण्या सदांच त्या वस्तू उडास करतलो. तो उडासय आमी सांगाता दवरचो. ताच्या मरणाची खबर म्हाका समा पळोवंक पावोंक ना दिल्ली जाल्यार मरण जावन फाटी येता आसतना कॉन्ट्रॅक्टर रिचर्ड माम म्हाका हॉटेलांत मेळ्ळो. तो फाटी हांगासर मरण जावन फाटी येता आसतना थंय च्या पिवंक रावल्लो. हांवें त्याच हॉटेलाक गेलो. ताणें म्हळें रफायलाचें मरण जालें. मागीर ताणें म्हळें पुरवां शनवारा दिसी ताच्या 7व्या दिसाचें मीस आसा तुमकां येवंक साध्य जाता गी. देवान एक भागील दमतना आनी एक जण लोक तें गेले आनी ताणें म्हाका सकाळीं येवन हांगासर आपान हाडलें. त्या देखून खबार पवीत केल्ले आनी अवकाश हांगासर मिसान तुमचे सांगता रफायलाकय मागोवंक अवकाश करून दिल्ल्या तांकां उडास हांव करतां बरें मागतां. तशेंच रफायलाने आमकां लागशिल्लो संबंद ल्हानपणावन ते मात्र न्ही ताचे हॉकली फ्लोरिनी नारावी फ्रिगेजीची 8 वर्सां नारावींत हांवें वावर दिला. सगळ्यांची नारावीच्या त्या काळाच्या व्यक्तींची वळख आसा. ताच्या कुटुंबाच्या सगळ्या सद्यांची वळख म्हाका आसा फ्लोरिनाची. देवाच्या भक्तींत बरयल्लें ही दोगांय सांगाता मेळोवन अजाप संवसारांत तांणी केला. त्या देखून ताचे पासून एक किर्तन म्हणून हे आशिर्वादन
तुमकां उडासाचे कानीक आशिर्वचन करूंक हांव मौन करता. पथचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय थावन येता म्हजो आधार, सरेस्परांत हांव येता म्हजो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो म्हजी प्राय निसरूं दिवचो ना, जो राखता तो निधना ना, इस्रायलाचो राखणो निधना तो जेमेना. सरेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता, सरेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तो बाय भितर सरतना सरेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदां खाली. सासनो सुशोधी ताका येसुमिया आनी नंतर प्रकाशाचेर फांकय समने दिवशे घेवन दी. आमेन. भोव मुखार बापा, जेजूच्या पवित्र रक्ताच्या शिवरांनी, पवित्र आत्म्याच्या सक्तीने हांगासरी ताच्या उडासाक, राफायलाच्या उडासाक म्हणून आसा केल्ल्या ह्या भगवंत वस्तूंचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता. बरेपण ओंपूंक ह्या संवसारांत राफायलाक एक अवकाश तुवें दिल्लोय. पवित्रपणान तो अवकाश ताणें कुटुंबा जिवना मरिफात, आपल्या पतीने आनी भुरग्यां मरिफात आनी आपणाच्या वावरा मरिफात तो फावो केला. आमकां तो बेगीन संवसार सारून गेलो म्हणून भोगलें जाल्यार देवाची मांडावळ हर एक आमचे ते विशेश जावन आसा. ताणेंच आमकां सांगलां, तुजे खातीर हांवें एक येवजण तयार केला. तुज्या बरेपणाक तें येवजण, ताच्या बरेपणाक देवान हे येवजण ताचे खातीर रचल्लें. ताचे मरिफात प्राप्त जाल्ल्या खातीर सोमिया तुका आमी अर्गां पाठयता. आनी ताच्या उडासाक मागणे करच्याक अवकाश मेळच्या खातीर आसा केल्ल्या खोंताचेर आनी भक्तीक वस्तूंचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या पवित्र रक्तांनी, सोम्या जेजूच्या पवित्र रक्तांनी त्यो पवित्र कर आनी पवित्र आत्म्यान देऊन त्या पवित्र शक्तीने त्यो भर म्हणून मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात आमचे बापा. कामपूस मुखार ताणें पडूं दिनाका, वयर वायटांतले आमकां निवार. आमेन. बापाच्या, पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. वलेरीन पिंटो तुमचो आभार मानता. ह्या कुटुंबाक बुजोवन पाठोवच्याक आमी हांगासर हजर आसा. तर विनंती आसा, मनीस जीओटी सिल्वा आमी सर्वां तर्फेन देवादेन इगर्जेंत पवित्र मिसाच्या बलिदानान भाग घेतलो. तेन्ना सबारांक मतीक संतोश जाला आसतलो. थोड्यांचे कश्ट भौशा आल्तारी मुखार आमी उसारल्यात आसतले. अशें आमच्या जिवनांत हर एक घडी, हर एक पावटी, हर एक दिसा घडता. जावंक पुरो कश्ट, नश्ट, बेजाराय, दूख, आकांत जाता आसतना आमी पवित्र जाग्याक वेता. देवाचें प्रतिरूप जावन सोत्रिंद जसो एकलो तसो पूत ह्या संवसारांत आयलो, ह्या संवसारांत आयिल्लो आनी ताका आज 2000 वर्सां संपल्यार आमी संभ्रमताव ताचें हजरपण ह्या संवसारांत. आनी जर तर आमचो एक मनीस त्या सर्गराजाक गेलो जाल्यार आमी दुकान कळवळता. दुखेस कुटुंबांतय म्हज्या मोगाच्या न्हू राफायल सोजू नाही फकत तुमच्या कुटुंबाक या पेदना फोंडस्कोल म्हणच्या वेलांगणी वाड्याक, नाही फकत अग्रार फिरगचेक, पूण आमच्या समाजाक दिल्ली एक बळवंत काणीक, एका पुरबायेचें तेणें 70 वर्सांचें जिवीत कांय ल्हानशें पैन न्हय. तो ल्हान भुरगो आसतना ताचे कश्ट आमी पळयल्यात. हांव ताका फकत एक 9 वर्सां ल्हान. ताचे सांगत 12 वर्सां आमी सुख दूख उलयल्लें हांव अजून म्हज्या मतींत दवरून आसा. तो हांगासर भक्तीक जावन एका पुरबायचो वेदी सेवक जावन त्या उपरांत मिरवण्याचें काम करतनाय हांवें ताचे तावन जोडून घेतलेले 12 विचार आसात. त्या उपरांत 12 वर्सांचो वेगळसर फुडारा बाबतीन भोव पयस तो पावल्लो, पूण देवान
ताची सेवा केल्ल्या व्यक्तीक केन्नाच हात सोडलेलो ना. हो संवसार सगळो ताका वेगवेगळ्या दृश्टेन आनी रितीन पळयत जाल्यार सर्वेश्वर देवान जे कारणा खातीर जे मिसावा खातीर ताका ह्या संवसारांत धाडलेलो तें राफायल सोस पूर्ण करून गेला. व्हड अभिमानान हांव सांगता, तो आमच्या काळजांत उरसो एक शाश्वत व्यक्ती. न्हय फकत ताणें गोडसाणेचे कोबू वांटले, न्हय फकत थोडे याजकांक ताणें दान दिलें तें लौकीक विचार, पूण ताणें केल्ली सेवा जर तर सबारांच्या मतींत आसा जाल्यार तो मनशापण आशिल्लो मनीस, कुटुंबाक सांबाळचो एक शिस्तेचो शिपाय, भुरग्यांक व्हडा शेगुणांनी वागयल्लो, सगळ्या कुटुंबाक सांगातात ताणलेलो एका पुरबायचो तांडेली. असल्या व्यक्तीक आमकां फावो केल्ल्या खातीर देवाक अर्गां आनी महिमा. देवान दिल्लें तें सुबीत देणें देवानच वेलां. फुलांच्या मालेक मात्र अधिकार आसा जे सुबीत दिसचें फूल कुंटून व्हरूंक, पूण राफायलाच्या जिणेंत देवान ताका जगभोवणी दिल्ली. थोड्या तेंपात हांव न्हू भलायकेचें अस्वस्थपण आसल्यार मगणें सुकयल्लें ना, देवाक दुरसल्लो ना, आपले कश्ट हेरां कडेन सांगल्ले नात. असलो एक व्यक्ती आपूण तयार आसा. परच्या दिसा तुमी आयकलें जावं पुरो ताची निमाणी उतरां तीच जावन आसली, हांव तयार आसा, केन्ना म्हणून कळीत ना. असल्या राफायलाक आमी जावं पुरो दैहीक रितीन होगडायला, पूण तो एक सैरो जावन त्या सोबीत शहराक, त्या अपूर्बायाच्या सर्गराजाक गेला. थंय ताचे आनी आमचे पुर्वज आसतले, सांत बोत ताका आसतले, मरी माय आसतली, भगवंत कुटुंब आसतलें, देव बापूस आसा. तसल्या एक अपूर्बायेच्या संवसारांत तो आसतना आमच्या दोळ्यांनी दुकां कित्याक, आमच्या काळजांनी बेजाराय कित्याक? फकत आमी ताचे खातीर मागूंक जाय. अ लायफ राफायल लिव्ड वॉज अ फुलफिल्ड लायफ. A man who was so generous, a kind-hearted, a brave visionary, an admired personality, a respected gentleman, and of course, above all, a real human being. आयच्या दिसा ताचे भाऊ जावन आसच्या मनीस फेडरिक, तशेंच एग्नेस बाय, फादर स्टॅनी, जुलियाना आनी मार्सेलिना जावं पुरो एका बाबाक तुमी होगडायला, पूण तो देव जेजू क्रिस्त या तुमी दवरलेलो बरवसो सदांच राफायलाच्या नांवी तुमचेर धराळ बेसांवां घालतलो. ह्या वक्ता चड दुखेस्त आसा ताची पतीन फ्लोरीन बाय, एडॉल्फ एंड जॉसलिन, एल्जिन आनी मान्या, तशेंच ताची नात्रां. राफायल has not left you all alone in this world. He has gone a step forward तुमचे खातीर मागोवंक, तुमकां बुजवण दिवंक आनी तुमकां एक सुबीत संरक्षण दिवंक. त्या देखून अर्गां दिवया देवा बापाक. जे कोण सगळीं बेसांवां आमचेर वता त्या देवा बापाच्या बगलेनच राफायल आज आसा, फाल्यां आसा, सदां आसतलो. जर तर आमी क्रिस्तांव पातयेता त्या पुनर्जिवंतपणांत, तर राफायलाक तोय त्या पुनर्जिवंतपणांत खंडीत जावन उठोवन सासणेक सूख दितलो म्हणलो बरवसो म्हजो आनी तशीच पातयेनी म्हजी. ह्या वक्ता खंडीत जावन सरकाराक तो पावला, ताची जडती जाल्या, पूण जर तर जिणेंत कसलेंय कळीत नासतना उणेपण ताचे थंय आसलें दैवीक कृपा जोडच्यान तर आमचें मगणें ताका बोळ दिवन दी. दैवीक भवरांत, दैवीक संदिरांत तो सदांच उरो. कुटुंबाक हांव बुजवण दिता आसतना ताका सासणेक विशेव मागता. सासणाचो विशेव दी ताका येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फावकून दी. समाधानेन तसो आत्मो विशेव घेवन दी. आमीन. जर जाल्ल्या आम सोमेस्तां तर्फेन देवातीन राफायल डिसोजाक श्रद्धांजली पटयलेल्या मनीस जिओ डी सिल्वा दुखेस कुटुंबा तर्फेन तुमचो आभार मानता.
ह्या कुटुंबाच्या दुकानात आम्ही वांटेली जाल्ल्या संगत दिला आसता बाब स्टॅन्ली डिसोजा कुटुंबातर्फे देव बरें करूं मनशाक आमचे समोर आता देव महान, देव सर्वस. आमी देवाची आनी देव आमचो ही चिंतना आमच्या मोतींत वळती आसा, म्हज्या मोतींत वळती आसात. तर देवाचें योजन ते मनशांच्या योजनाक सुरी केल्यार ते तर सुरी करूंक जायना, गरज ना. पूण आमचें जिवीत देवाच्या हातांत आमी समर्पण दिल्ल्या वेळार तें देव ताच्या आमच्या अस्कतकायेक मिरवून संपूर्ण हाडूंक शकता. म्हणलें म्हज्या भावाच्या जिवितांत तें रुजू जालां. म्हजो पाटलो भाव तो सादेपणान वाडल्लो, सादेपणान जियेल्लो आनीक सादेपणी तो ताका आदार दिल्ल्या सर्वेस्परांतय गेला. पळय आमची मनशा सैमाची भोगणां आसात. आमची अस्कतकाय या आमची चिंतना आमकां दोशी करतात. पूण ह्या दोशी मदें देव सांगात दिवन आमकां बुजयता. आनीक ही बुजावन आयच्या दिसा पत्त्यान ती वट्टा मापान आज चड ह्या जगाक आमी पळयलां. पडच्या दिसा बार ह्या जग शिश्ट आसा. आयच्या दिसाक आयचो दीस सोनवार जाल्या इल्लो कश्टाय. पूण देव एका वट्ट्या आमच्या मोगाळ मनशाक कुटुंबाच्या पाद्र्याक आपोवन देवान आपोवन हांगासर इगर्जे पावता बरें हांव नेना. फादर वालेरियन पिंटो हांगासर आसा. मिसाक आयला. खबर मेळटा आसतना तुमकां मरणाची खबर आपणाक मेळूंक ना म्हणून फादर उलयता. कित्याक सांगता गी म्हळ्यार मरणाच्या दिसा म्हाका सक्कर सपार फादर दिसले पूण फादर वालेरियन पिंटो दिसोना. त्याच्या मरणाच्या थोड्याच दिसा आदी घरा भेट केल्ल्या वेळार पयलें ताणें सांगिल्लें म्हाका हांव फादर वालेरियन गेल्लो. सकाळीं ब्रेकफास्टा वेळार बसून उलयला. फादरान ब्रेकफास्ट दिल्या आनी सूख दूख तोपलेला कश्टांत बुजावण दिली. हें फादर देवान तुमकां हाडला याद आमकां फोव केला देवा कारगां. तुमकांय तुमच्या बऱ्या मना खातीर आमकां सांगात दिल्ल्या खातीर फादर आमच्या कुटुंबासोत एका वाटेन आनी ल्हान तोन आमी सांगाताच जियेना. फादराचो भाव म्हजो क्लासमेट फ्रांसीस सांगात एकाच क्लासींत आसलो. तुमकां सर्वांच्या तर्फेन हांव म्हज्या कुटुंबाच्या तर्फेन फ्लोरिनाच्या कुटुंबाच्या तर्फेन तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या ह्या उतर प्रायर तुमची जिणी इल्ली देवाच्या आदारान ती संतोषपरान संपोवंक तुमकां जिवंक तुमकां आदार दिवंक मागता. आयच्या दिसा हांवें उपकार बावडूंक जाय. हांगासर जमलेल्या तुमी समेस्त आसूं. आज वट्टें कार्य आमी दवरूंक ना. घरचो ना म्हूण दिसता तर कितें करूं जाय आसलें करून जालां. कित्याक म्हळ्यार तुमी आमची बुजावण वय आमी दुकांत आसा. उडास काडटना ताच्यो कडण्यो उतरां
उडा मोती घेता आसतना ते आमकां दुखेसर हांगासर आसली कुटुंबाची सयरी इश्टमंत्र मोगाची तुमी आयिल्ली तुमी सामको बुजावन फादरांनी सिस्टरांनी तांणी तांकां बुजावन दिल्या तुमी आमची बुजाव तुमचे मारिफात देव ताच्या पुता मारिफात आमकां बुजयता तुमकां सुमेस्तांक हांगासर जमन हजर जाल्ल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आयच्या दिसाक MC ह्या मेन निर्वाहक जावन डेन्सिल लोपो आनी हें कार्य चलयलां डेन्सिल कुटुंबा तर्फेन तुका आमी आभारी जावन आसा आनी आमच्या कुटुंबाचो आनी एक लागशिल्लो इश्ट आमकां गरजा खातां पावचो PJ आमचो मां ताचें हें वर्तें बरें म्हूण ताची सेवा तोय दिवन आसा तुज्या सेवेंत देव तुका दराळ मापान ताचें इनाम समाधान मोतीक समाधान जिविताचें भरती तुका दिव म्हणून सुमेस्तां म्हज्या कुटुंबाच्या तर्फेन हांव मागतां आयच्या दिसाक एक जवान तयार केल्ले सिक्वेरा केटरस एंटनी मालक तुमकांय हांव कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आयचे एमिसाच्या आमच्या ह्या भावाच्या मरणाच्या वेळा ह्या मरणा पयलें ताच्या कश्टा खातांच आमचो फिरगेचे सोबिगार सबार पोटी घरा भेट दिवन आनीक तशेंच आस्पत्रेंत भेट दिवन बुजावण दिवन धैर्य दिवन आमकां ताणें दिला त्या बुजावणेक हांगासर त्या आसनांत तांच्या ह्या सेवे खातीर तांच्या बऱ्या मना खातीर आमचे कुटुंबाची सरसादे आमी उपकारी मनाची तांचे थंय जावन आसा तशेंच सहायक फादर प्रितेश आमच्या सोरो कामांत आमच्या गरजे आकांतांत ते पावल्यात तांकांय हांव कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा हांगासर ही वेवस्था हांगाचे अरेंजमेंट केल्ले अरेंजर्स आनी सोबीतरान सोबयल्लें आसा नांव हांव विसरलो ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी कोण आविल नरो नावय तशें आमच्या आतां कालच्या पोटच्या दिसाय तशेंच आयच्या दिसा श्रद्धांजलीची उतरां भोव चापूरबायेची समाधान हाडची तसली आमकां बुजोवची तसली उतरावले जोडी सेल्वा तुमकां कुटुंबा तर्फेन सर्वां तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा आनीक जर कोणी हांव चुकलां जाल्यार कुटुंबा तर्फेन आमी तुमकां वैयक्तीक तरान भेटोवंक शकता म्हणटा सगळ्यांक देव बरें करूं थँक यू वन अँड ऑल अवस्था आमी संख्येच्या ह्या जेवणाचेर म्हणत बाब ओलेरेन पिंटो आतां देवाचे आशिर्वादाच्या आनी पवित्रत्वाचे नफी आमीन सुरगींच्या भोवमुखार बापा जेवण आमकां संतोष हाडूंक एक कारण तुगेस कुटुंबांनी तांचें दूख उणें करच्याक तशेंच मोगाचो संबंद वाडोवच्याक हें जेवण तयार केलां जेणीभर रफायल आनी ताच्या कुटुंबांनी सगळ्या कुटुंबांनी तांच्या फेटीतावन सुरू करन आनी उरिल्ले फ्लोरीचे सगळ्या कुटुंबांनी एकच एक आधार दिला तो आधार ह्या सका मरिफात फिरगेजेक पावता फिरगेजेच्या नांवांनी ह्या सकाक ताणें आधार दिल्लो आसता तो फिरगेजेच्या बरेपणाक वेला
त्या देखून सगळ्या आमच्या मंगळदिवसाच्या सरफ्रिगज या सगळ्यांच्या नावाने सरेस्प्रभू देवाची आशिर्वादा या सगळ्या त्याच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. मोकाळ बापा हे संतोष बरे जेवण आमकां आशिर्वादाचें जावं दी. ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या पुताच्या पवित्र काळजाच्या शक्तीने तशेंच पवित्र आत्म्याच्या शक्तीने सुमे संत भक्तांच्या आणि आर्केंजेल राफायलाच्या त्या शांतीपणाच्या जिविताच्या शक्तीने हे जेवण आशिर्वादीत कर. तशेंच हे जेवण आमकां फावो करतल्या कुटुंबाकी तूं आशिर्वादीत कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरे फाते आमेन. नमान मोरये कृपेन मुरले संदिये संगत हा श्रामते सदैव आणि सदैव फळ दिवशीन जेसू माये तू आमची माय सर्गी उलो मारताव माये आम्ही तुझी भुरगी. तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरची येधाव विघ्ना अनवारा सुखा दुखार माय तुझो आधार मागताव. विघ्ना अनवार सुखा दुखार माय तुझो आधार मागताव. मुखार पुता सोवे उपकार मुरी सुरवाती आमकां. चालेल.